येस सर. कित्याक आमी खूबदां सांगता लोकांक गोल्ड आसा न्ही तुमी घरान आपल्या हितून दवरूं नाका कित्याक तुमी सेफ ना. आनीक समज चोरता लोक फक्त चोर गोल्ड आनी कॅश हे दोनूच वस्तू. सो जाता इतकें तुमी बँकेन समज तुमी लॉकरान दवरलें तितून चड सेफ उरता. मातसो इनकन्विनियंस जाता लोकांक बट हो एक मातसो ट्रेंड तुमी लक्षान लोकांक एक मॅसेज पावोवपाचें अशें आमची एक तांकां एक अपील आसा. कंप्लेनाचो सो तो आमी अटॅच केला आमचे हितून आनी आमचे आनी तेजे सारके टॅली जाताले तेच गोल्ड आमी अटॅच केला. ते जी चोरी जाली तेन्नाच ते व्हरून मागीर ते एक 2 दिसांनी 3 दिसां मागीर व्हरून ते गोल्ड डिपॉझीट करताले आनी ते पयशे घेवन. आता कितें आसतलें सर? तेंची आसा कितें आनी केसी आसा ते सगळे केसीन आमी तांकां आमी ट्रान्सफर करतले. हे केसीन दुसरे केसी घातले अशें करून ते आमची प्लस आनी समज कोणाचे दुसरे पुलीस स्टेशन आसा ते हितून घेतले आनी कोणाची समज केसी उरला कोणें समज ताका दिसता की आपली केस ताणें जाल्ली आनी आपूण कंप्लेंट दिवना. सो हे जे केस मोपा एअरपोर्ट पेडणे याच पुलीस स्टेशन पेडणे पुलीस आणि बँकांनी वाले तेंचो तो बिझनेस न्ही तांकां कॅश आतां ते तेंच्यांनी पूण प्रॉपर व्हेरिफिकेशन करपाक जाय. सर गेल्या कितलेशे दिसा चोरी जाताले पण आतां जर आमी पळयतात तुमी जेन्ना हांगा चार्ज घेतले मागीर आमचे नवीन नितीन PI जे आयल्यात हांच्यांनी एक खंय तरी कशें काय तुमी केल्यात म्हणजे एकंदर कसो तुमी प्रोसेस गेल्यात तेचेर? हो आसा आमी सारको टॅक्निकल सर्वेलन्स एक अरावंड 60 लाख पर्यंत तुमी हे केल्यात जाल्यार हेची एक हे आसा न्हू मोठी एचीव आसा पेडणे पुलिसान व्हडली कारवाय केली. बरो केस आमची आनी हितून आमकां कितें दिसतालें लोकांचे खूब अशे चोरी जाताले आनी तशेंच आमी हांकां धरपाक आमचे एक 8 लोकांची टीम पेडणे पुलीस स्टेशनाचे आनी तशेंच मोपा आनी मांद्रेचे टीम आशिल्ले. हे आतां चोरी जाताले आमकां बरें दिसनाशिल्लें लज दिसतालें. सो आमी एक डेडिकेटेड टीम आमची कॉन्स्टेबल्साची आनी हवालदार तांकां आमी कंटिन्युअस रावंड अप लोक तांकां आमी पेट्रोलिंग घालताले. येदेय व्हडले हांगा बंदोबस्त कितें आसत बट तांकां आमी स्पेर करनाशिल्ले. ते सिविलान पेट्रोलिंग करताले सिवील मोटरसायकल घेवन आनी तशेंच आमी हांकां धरपाक एडिशनल थोडे कडेन आमी कॅमेरा सुद्दां लावन घेतले. सो तांकां आमकां तोंड पळोवपाक हे जशे चोरी करताले तेंचे थंय हुडी घालप टोटल तेजे तोंड दिसनाशिल्ले. प्लस हे भुरगे इतके शात्र आशिल्ले की तेंच्यांनी एवरी 15 days तांची कलर आसा स्कुटरीचे चेंज करप मोटरसायकल चेंज करप नंबर प्लेट फेक लावप आनी हुडी घालप तितके एकटो फ्रंट आसा तो हेल्मेट घालप फूल हेल्मेट तोंडाचे वीथ चीन गार्ड तितून तो कांय दिसनाशिल्लो तोंड दिसप ना आनी फाटलो आसा तो हुडी घालप तो फाटलो तोंड फक्त इतको दिसतालो बारीक अशें करून ताणें खूब आमकां हें केल्लें. घरांत ज्यो क्लोज आसा न्ही तेच टार्गेट करप तेंचो. तर आनी एक ते दोगूय फाटल्यान भुरगे आतां हे बरे आतां भुरगे म्हणजे एकटेचो आसा तो भुरगो तो टॅक्निकली आसा सावंड तो ITI करता भुरगो तो ITI करून आनी तेजे बापायचे बी वर्कशॉप आसा कार्पेंटर तेजेर ताका एक्सेस आसा ते कटराचो आनी हो कटर इलेक्ट्रीक कटर हो लायट ताका पावर सोर्स जाय कट करपाक. सो तितूनय आमकां हितून हो एक नवोच कसो ट्रेंड जाल्लो की इलेक्ट्रीक कटर लावन ते कट करप लोक आनी ताका पावर सोर्स जाय. सो अशें हो हे टायपाचो एमो कंप्लेनाचो सो तो आमी अटॅच केला आमचे हितून आनी आमचे आनी तेजे सारके टॅली जाताले तेच गोल्ड आमी अटॅच केला. ते जी चोरी जाली तेन्नाच ते व्हरून मागीर ते एक 2 दिसांनी 3 दिसां मागीर व्हरून ते गोल्ड डिपॉझीट करताले आनी ते पयशे घेवन. आता कितें आसतलें सर? तेंची आसा कितें आनी केसी आसा ते सगळे केसीन आमी तांकां आमी ट्रान्सफर करतले. हे केसीन दुसरे केसी घातले अशें करून ते आमची प्लस आनी समज कोणाचे दुसरे पुलीस स्टेशन आसा ते हितून घेतले आनी कोणाची समज केसी उरला कोणें समज ताका दिसता की आपली केस ताणें जाल्ली आनी आपूण कंप्लेंट दिवना. सो हे जे केस मोपा एअरपोर्ट पेडणे याच पुलीस स्टेशन पेडणे पुलीस आणि बँकांनी वाले तेंचो तो बिझनेस न्ही तांकां कॅश
आता ते तेंच्यांनी म्हणून प्रॉपर व्हेरिफिकेशन करपाक करपाक जाय. जाय. हे आता सर खूब गेल्या भुरगीं आता- कितलेशे दिसा चोरी जाताले पण आतां जर आमी पळयतात जाल्यार तुमी जेन्ना हांगा चार्ज घेतले मागीर आमचे नवीन नितीन PI जे आयल्यात हांच्यांनी एक खंय तरी कशें काय तुमी केल्यात म्हणजे एकंदर कसो तुमी प्रोसेस गेल्या तेचेर हो वर्सांनी आमी सारको म्हणजे टेक्निकल सर्वेलन्स एक अरावंड 60 लाख पर्यंत तुमी हे केल्यात जाल्यार हेची एक हे आसा न्हू मोठी एचीव आसा पेडणे पुलिसान व्हडली कारवाय केली. एक बरो केस आमची आनी हितून आमकां कितें दिसतालें लोकांचे खूब अशे चोरी जाताले आनी तशेंच आमी हांकां धरपाक आमचे एक 8 लोकांची टीम पेडणे पुलीस स्टेशनाचे आनी तशेंच मोपा आनी मांद्रेचे टीम बसयल्ले. हे आतां चोरी जाताले आमकां बरें दिसनाशिल्लें लज दिसतालें सो आमी एक डेडिकेटेड टीम आमची कॉन्स्टेबल्साची आनी हवालदार तांकां आमी कंटिन्युअस रावंड अप क्लॉक तांकां आमी पेट्रोलिंग घालताले. केदेय व्हडले हांगा बंदोबस्त कितें आसत बट तांकां आमी स्पेर करनाशिल्ले ते सिविलान पेट्रोलिंग करताले सिवील मोटरसायकल घेवन आनी तशेंच आमी हांकां धरपाक एडिशनल थोडे कडेन आमी कॅमेरा सुद्दां लावन घेतले सो तांकां आमकां तोंड पळोवपाक हे जशे चोरी करताले तेंचे थंय हुडी घालप टोटल तेजे तोंड दिसनाशिल्ले प्लस हे भुरगे इतके शात्र आशिल्ले की तेंच्यांनी एवरी 15 days तांची कलर आसा स्कुटरीचे चेंज करप मोटरसायकल चेंज करप नंबर प्लेट फेक लावप आनी हुडी घालप ती इतके एकटो फ्रंट आसा तो हेल्मेट घालप फूल हेल्मेट तोंडाचो वीथ चीन गार्ड तितून तो कांय दिसनाशिल्लो तोंड दिसप ना आनी फाटलो आसा तो हुडी घालप तो फाटलो तोंड फक्त इतको दिसतालो बारीक अशें करून ताणें खूब आमकां हें केल्लें घरांत ज्यो क्लोज आसा न्ही तेच टार्गेट करप तेंचो. तर आनी एक ते दोगूय फाटल्यान भुरगे आतां हे बरें आतां भुरगे म्हणजे एकटे आसा तो भुरगो तो टॅक्निकली आसा सावंड ते तो ITI करता भुरगो तो ITI करून आनी तेजे बापायचे बी वर्कशॉप आसा कार्पेंटर तेजेर ताका एक्सेस आसा ते कटराचो आनी हो कटर इलेक्ट्रीक कटर हो लायट ताका पावर सोर्स जाय कट करपाक सो तितूनय आमकां हितून हो एक नवोच कसो ट्रेंड जाल्लो की इलेक्ट्रीक कटर लावन ते कट करप लोक आनी ताका पावर सोर्स जाय सो अशें हो हे टायपीचो की एमओ सारके चोरी जावपाक लागले आनी थोडे चोरी अशे थोडे चोर ते नायट करताले आनी थोडे दिसाक करप बट हितून हो ट्रेंड आमकां असो जावपाक लागलो की दिसाचो एकूच ट्रेंड आनी सगळ्यांचे मोडस ऑपरेंडी सेम जावपाक लागले पर्टिक्युलरली आनी तो मोडस ऑपरेंडी आमकां इतके की कांयच क्लू मेळना इवन फिंगर प्रिंट्स मेळनाशिल्ले आमकां खंय ते कांय दवरनाशिल्ले आनी केसी आमकां फुडें तपास करपाक आमकां कांय केसी आमकां फुडें जायनाशिल्ले बट आमी कितें केलें तितून जाता जाता म्हूण अशें आमकां एरावंड आमचे करून केसी पुलीस स्टेशनार एरावंड 10 ते 11 केसीस रेजिस्टर जाले पुलीस स्टेशनार आनी ट्रेंड सेम डे HBT आनी तितून एकूच केस आशिल्ली जी रातची केली तांच्यांनी सो अशें करून आमकां क्लूज कांय ना मागीर आमी हितून सगळे आमचे पुलीस टिमान स्पेशली सगळे ऑफिसर्स आमचे आमचो न्यूली PI येयला तो नितीन हलर्णकर आनी हितून आमचो प्रवीण शिमे पुरस्कार हेणें खूब काम केलें तशेंच आमचो हलर्णकर आसा बाकीचे PSI आसा सगळ्यांनी हितून केसीन वर्कआवट केले तांकां आमी एवरी डे आमची मिटींग घेताले आनी तांकां आमी टास्क दिल्ले टास्क ताजे सकयल आमचे पुलीस कॉन्स्टेबल आसा तांकां आमी टास्क दिले तुमी म्हणल्यार ट्रेंड आसा जो आमचो ते प्रमाणे आमी वर्कआवट करपाचो वर्कआवट करून तांकां आमचे रूट स्टडी केलो आमचे जितके CCTV आमकां आशिल्ले टॅक्निकल सर्वेलन्स जे आशिल्ले आमकां तेंचो आमी यूज केलो आनी आमचे अदर टॅक्निकल सोर्सीस यूज करून आमी तितून तांकां आमी झिरो डावन करपाक लागले अशें करून करून आमकां एक ताजो रुटा वयल्यान आमी अशें स्टडी केलें की ते पर्टिक्युलर रोड यूज करता तेजेर आमी सारकें मावंट केलें सर्वेलन्स आनी आमचो ट्रेंड आशिल्लो आमचो एम आशिल्लो की तांकां रेड हँड धरपाचें करता आसतना आनी तशेंच जालें आनी एक दीस आमकां असो आयलो टायम की अशें हे भायर सरलेले काम करपाक आनी 2 चोर हितून आसा सेपरेट काम करताले 2 स्कुटर यूज करताले दोगांचे सेपरेट स्कुटर आशिल्ले दोनी येवन एक कडेन येवप मागीर दुसऱ्या स्कुटरी तेजी बसप ती पार्क करप स्कुटर आनी ती मागीर ते काम करपाक वचप पयलीं ते सर्वे करप ते खंयचो टार्गेट घर आसा तो तशें सर्वे करून कोणाचो पावर सोर्स बी आसा ते पळोवप आनी हितून ते यूज करताले कटर आनी कटर ग्रायंडर कटर म्हणून आसा तो यूज करताले तितून ते तांचो पॅडलॉक कट करपाक
एक व्हरून कट करप, दोग जाण येताले, एकटो स्कुटरीचेर भायर बसतालो, दुसरो भितर वचप आनी तो भितरलेच कितें सामान घेवप, कोयतो ऑर आमचो नाल कट्टर बी आसा न्ही तो घेवप आनी तितूंतल्यान हांवें एक सेकंड घेवन वचप. सो सेम ट्रेन आमकां लागले, आमी ताका घेतलो आनी तो भितर दुसरो आसा तो भितर एकटो भायर वच दुसरो भितर वचप आनी तेणें थंय सगळें कोयतो आनी भितरलो समज कोणाचे नाल बी कट करपाचो तो हे आसता तो इंस्ट्रुमेंट तो घेवन सगळें तेजें कबड बी फोडप, कबड फोडून ते भितरल्यो वस्तू काडप, फक्त गोल्डाकूच ते हात घालताले आनी कॅश अशें करून तेंच्यांनी अरावंड आमचे हितून आतां रेजिस्टर केल्ले सद्या पुलीस स्टेशन आमच्या हितून आसा ती 6 केसीस रिपोर्ट केल्ले आसा आनी थोडे केसी अशे आहा की थोडे एटेम्प्ट आसा ते तेंच्या लोकांनी कोणाचें कांय वचूना म्हण तेंच्यांनी ते आमकां केस फर्दर तेंच्यांनी आमकां पुलीस स्टेशन हे दिवना अशे एक 3-4 केसी आहा. सो आमकां टोटल पळयत जाल्यार आमकां अरावंड 11 केसी बी हे भुरगे दोगी जाण इनवॉल्व आसा. सो हे कितें करप, चोरी केले पयशे घेवप आनी ते पयशे घेवन एक तर ते आपले सेल्फाक यूज करप, व्हरून खंय कपडे घेवप, मागीर ऑनलायन गेम्स खेळप, अशें करून ते सगळे पयशे उडोवप आनी हे करता आसतना मागीर आमकां सगळे तेंचे ट्रेंड सगळे मेळ्ळे. मागीर फुडें तेंच्यांनी पयशे जे गोल्ड येता ते गोल्ड व्हरून ते डिस्पोज करून कशें ते व्हरप आनी जे गोल्ड व्हरून ते लोन दिता न्ही तसले कंपनी करून तेंच्यांनी हे गोल्ड वेरियस कंपनीसान दवरले. आमचे पेडणे एरियान अरावंड 3 कडेन दवरले, मागीर म्हापसा दवरले, पणजी दवरले, अशें करून तेंच्यांनी पयशे तेंच्यांनी काडले. 70% ताका 80% ताका पयशे मेळ्ळे, ते घेवन ते मोडप सगळे पयशे, अशें करून तेणी सगळे पयशे फेस केले आनी परत चोरी केली ते व्हरून परत तेच हितून दवरप लँड करप, तेजे कडेन ते टॉपाक पूण घेवप पयशे, टॉपाक म्हणजे पयशे दिला न्ही लोन ऑलरेडी चालू आसा सो तांकां तेजेनी परत थोडे पयशे घेवप आनी मेळटाले. अशें करून तेंच्यांनी खूब चोरी करून आनी गोल्ड दवरप. आतां हितून एक एडवांटेज आमकां जालें की तितून गोल्ड सगळ्यांचो जो चोरी केल्लो तो इंटॅक्ट उरलो आनी ते आमी सगळो गोल्ड तेंचे हितूनच्यान आमी सगळे वेरियस एजन्सी कडेन आमी ते रिकवर केले. तशें करून आमकां गोल्ड अरावंड सगळे करून आमचे टोटल आसा न्ही गोल्डाचो इज अबावट 53.68 लॅक्साचो वर्थ गोल्ड इतको आमी रिकवर केलो. हे दोगूय भुरगे खंयसरले सर? हे दोनूय भुरगे पेडणेचेच ते आनी एकटो आसा तो आमचो तेजें नांव जगन्नाथ केतन संजय बाक्कर, हो 20 वर्साचो भुरगो आनी हो रावपी रामनगर कोलवाडेचो. आनी दुसरो आसा तो भुरगो रोहन महादेव पडवल, हो 29 इयर्स आनी हो वारपे वाडा पेडणेचो. सुरवात बी सर? हे सारको तांचो आतां सुरवात केल्या सारको 1 वर्स जालो तांचो. 1 वर्ष हे सगळे पूण हे काम करता सगळे भुरगे. टोटल पेडणे तालुक्यान कितले? पेडणे तालुक्याचेच केसी आमचे सध्या आमचे अरावंड 11 आणि आमच्या रेकॉर्डाक आणि जे रजिस्टर झाले ना ते वेगळे. ते सगळे धरून दिला तुमकां रजिस्टर आनी थोडे केसीस रिपोर्ट जाला जे कोणाचे घर ते भितर वचूंक पावना अटेम्प्ट ताका आमी एटेम्प म्हणटा. ते घरान भितर वचूना ते कांयच वस्तू वचूना. आता जे गोल्ड आसात ते त्यांचे रिफंड कशे कितें ते रिफंड आमी सगळे आयडेंटिफाय करतले सगळे प्रत्येक कंप्लेंटाक आपूण ते हितून डिफरंट वस्तू आसा. आतां तांकां आमी एक एकट्या कंप्लेंटाक आपूण तेंचे आमी आयडेंटिफाय करतले आनी आमचे कडेन रिकॉर्ड आसा जेन्ना ते कंप्लेन दिता तेजे आमी सगळे नोट करून दवरता की कोणाचे कितके कांकणां गेले, मागीर कोणाच्या चेन गेली, कानांतले गेले, इयरींग गेले, सगळे आमी ते काडून ते रिकॉर्ड करून दवरलेले आसा. त्यांचे सो amount- त्यांची अमावंट मागीर तांकां बँकेक पे कशी करपाची अशी कितें आतां पळय हे चोरयेचे गोल्ड लोकांचे चोरी